देव बरो दीस दिवं भुरग्यां न्हू आनी तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो योकार. आयज आमी नुस्तें पळोवया. आमी गोंयकार आनी आमकां नुस्त्याचो सामको खोस. बरें हुणहुणीत शीत आनी ताजेर जर बरेंच तोर घालून जर सुंगटाचें हुमण आसत जाल्यार ताजें इतलें रुचीक आनी सुवादीक जेवण खंयचेंच आसचें ना. तर चला भुरग्यांनो, आयज आमी कांय नुस्त्याची वळख करून घेवया. गोंयकाराक नुस्तें सामकें कोस्ताचें. नुस्त्या बगर गोंयकाराच्या ताळ्या सकयल उंडी देवना. तर आयज आमी कांय नुस्त्याची नांवां जाणून घेवया. शेवटो. हो शेवटो आमच्या गोंय राज्याचें नुस्तें जावन आसा. हाका आमी स्टेट फीश ऑफ गोवा म्हूण वळखतात. शेवटो तळ्यार किंवां शेवट्याचें हुमण केल्यार सामकें रुचीक लागता. बाळे. बाळ्याचें तिखट आमट धबधबीत सामकें रुचीक लागता. बांगडो. हाका तुमी वळखताचूच न्हय भुरग्यांनो. रुचीक असो बांगडो पळयतकच तोंडाक उदक सुटले बगर रावना. बांगड्याचें तिखट आमट सुकें, तिखट आमट हुमण, मसालो बांगडो आनी तळिल्ले बांगडे वा बांगड्याची उड्डमेती तर सामकी रुचीक लागता. बोंबील. बोंबील चड करून तळून खातात वा ताचें सुकेंय करतात. बुराटो. हें बारीक नुस्तें खोबरेल तेल घालून करकरीत तळ्यार सामकें रुचीक लागता. तोर घालून हुमण बरें सामकें रुचीक जाता. कापसाळी. हें नुस्तें चड करून तळ्यार बरें लागता. कांय लोक हुमणय करतात. धोडयारो. धोडयारो तळटात वा ताचें तिखट आंबट अशें हुमणय बरें लागता. गोबरो. हेंय नुस्तें बरो मसालो लावन तळीत जाल्यार सामकें रुचीक लागता. काळुंदर. काळुंदराचें तिखट आंबट हुमण करतात वा तळटात. सामको रुचीक अशें हें काळुंदर. खापी. खाप्याक बारीक काटे आसतात. खाप्याचें हुमण वा सुकें करतात तशेंच तळून खातात. कल्ली. हाका तुमी वळखतातच न्हय भुरग्यांनो. आनी तुमकां कल्ली सगळ्यांक आवडटा आसतली अशें म्हणटात की हें सामकें नितळ नुस्तें. हाका काटे चड आसतात. बरे वेवस्थीत काटे काडचे पडटात. कल्ली तळून बरी लागता. लेपो. लेपाचें हुमण करतात वा सुकें करतात तशेंच कुरकुरीत तळ्यार बरें लागता. मोरी. मोरयेचें मटण जर तुमी एक फावटी खायत जाल्यार कशीच सोडची ना. मुड्डशी. मुड्डशाचें हुमण करतात वा मुड्डशी तळ्यारूय जाता. पालू. पालू चड करून तळून खातात. राणो. राणो तळ्यार लेगीत रुचीक लागता. रावस. रावस लेगीत चड करून तळटात. सांगटां. सांगटाचें बरें तिखट आंबट धबधबीत म्हणजेच सुकें बरें रुचीक लागता. सौंदळी. सौंदळ्याचें हुमण बरें लागता तशेंच तळ्यार लेगीत सौंदळी सामक्यो रुचीक लागतात. ताल्ले. ताल्ले मात भुरग्यांनो तुमी खावपाक जाय आं. भलायकीक एकदम बरें. बारीक ताल्ल्याचें सुकें सामकें रुचीक लागता. बरें तेफळां घालून तिखट आंबट हुमणय सामकें रुचीक लागता. वेल्ली. वेल्ल्याचें लेगीत हुमण रुचीक लागता. वेल्ल्यो कुरकुरीत तळ्यार चड बऱ्यो लागतात. विसवण. भुरग्यांनो तुमकां सगळ्यांक विसवण चड आवडटा न्हय. विसवण तळ्यार बरो लागता वा विसवणाचो भालच्यांवूय करतात. वागोळें. हें नुस्तें चड करून तळून खातात. तिसऱ्यो. भुरग्यांनो तुमच्या सगळ्यांच्यो आवडीच्यो तिसऱ्यो. तिसऱ्याचें हुमण तोर घालून वा सुकें रुचीक लागता. तिसऱ्याचे डांगर तरी आनी विचारूच नाकात. तर तुमकां सगळ्यांक हें डांगरूय खूब आवडटा आसतलें न्हय भुरग्यांनो. कालू. भुरग्यांनो तुमकां कालवांय आवडटात आसतलीं न्हय. कालवां तळ्यार चड बरीं लागतात. कालवां घालून शागोती तर सामकी रुचीक. कुल्ली. भुरग्यांनो तुमच्या सगळ्यांच्या आवडीची कुल्ली. तुमकां स्टफ क्रॅब वा कुल्ल्याची शागोती चड आवडटा न्हय. शिणाण्यो. शिणाण्यो तुमकां सगळ्यांक आवडटा आसतल्यो. चड करून तळून खातात. सुंगटां. भुरग्यांनो तुमकां चड आवडटात तीं सुंगटां न्हय. सुंगटाचें तोर घालून हुमण, शागुती, डांगर सामकें रुचीक. तोंडाक उदक सुटलें न्हय भुरग्यांनो. पेडी.
पेडव्याचें हुमण बरें रुचीक लागता, पेडवे तळून लेगीत खातात. भुरग्यांनो, नुस्तें पळोवन रूच आयली आसतली न्हय? नुस्त्याच्या बाजारांत गेल्यार नुस्तें वळखूंक तुमकां आतां येतलें न्हय? तर भुरग्यांनो, तुमकां सामकी रूच आयली आसतली न्हय नुस्त्याची? तर आयज आमी कांय नुस्तीं पळयलीं, आनी जर तुमकां आनीकूय कांय नुस्त्याची नांवां खबर आसत जर मुजरत म्हाका फोटो काडून धाडात. आमी गोंयकार हाचो तुमकां अभिमान आसपाक जाय. आमची भास कोंकणी हाचोय तुमकां अभिमान आसपाक जाय. अभिमानान तुमी सांगपाक जाय की हय, हांव नुस्तें खावपी, हांव गोंयकार आनी म्हजी भास कोंकणी. तर भुरग्यांनो, देव बरें करूं, घरा रावात, सुरक्षीत रावात.